की सध्या एक त्रिकूट झाला सुनील गोटणकर, विजय सरदेसाई आणि अमित पालेकर ते काँग्रेस सोडूंक सोदता। आज म्हाका दिसता तांचे जे ते एलायजूच आसा तांकांच खंय तरी काँग्रेसीचे जाल्ले बरे नाका आणि ते दिल्ली कोणाक मेळटात, कश्यो अपॉइंटमेंट्स मागतात, कोणाकडे तांकां अपॉइंटमेंट मेळना, तो सगळो डेटा म्हाका दिसता एक दीस केन्ना तरी आमी उघड करूया। पण जशे अमित पालेकरा बद्दल स्पेसिफिकली सिद्धेशान विचारले, अरे तो इतली एक एलिगेशनां करता, इतली बंडलां मारता, तो सांगतालो एक दीस आपल्याचेर एलिगेशनां घालता कारण आपूण बीजेपीन जॉइन जालो ना। कोणे ताका आपयलो बीजेपीन? फाल्यां जर खंयच्या दुसऱ्या पक्षांतल्या एका लिडराक आपोवपाचो आसत, इवन एज अ स्पोक्स पर्सन म्हजे कडेन ऑथॉरिटी ना, ती पार्टीन क्लियर करची पडटा। भारतीय जनता पार्टी हेज नेवर क्लियर। तो मागीर म्हणटा की एसआयटीचेर काही स्कॅम जाला, आपूण 2 दिसांनी एक्सपोज करता। खंय गेल्यार ताचे आरटीआय इन्फॉर्मेशन? जर तांकां कापाजदार आसा तांणी सांगचें जनतेक। म्हाका दिसता जाणा जावपाचो अधिकार आसा, फक्त एलिगेशनां काँग्रेसीन करची न्हय। आणि हे जे ताणें आज जे शब्द वापरल्या नौटंकी बिवटंकी म्हणून, कोणे सुनीलान ताणें आमच्या अध्यक्षाक हेडमास्टर म्हणला, म्हाका दिसता तो सध्या ते पीटीएचो एक तो एंग्री पेरंट आसता पळय तसो भायर बसला। आज काँग्रेसीचो एकूय लिडर सुनीला बरोबर बसून प्रेस कॉन्फरन्स करिना। म्हाका दिसता तांणी हरियाणा कडल्यान एक समज घेवचो की दे नीड टू गेट देअर ओन हाऊस इन ऑर्डर। तांणी त्या फाटखराक उडोवपाचो प्रयत्न जो चलयला तो सोडून तांणी आपले ऑर्गनायझेशन घट करपाचे प्रयत्न करचे आणि भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षांचेर किंवा लिडरांचेर टिका करची न्हय, इतलें